Welcome back to Ingwa News. The long pending pay parking project in Ponda continues to face delays, rising concern among residents over ongoing parking issues. Former chairperson Anand Naik had earlier stated that approvals were secured and work would begin, but the project remains incomplete. Current chairperson Veer Dhavlikar has now assured early resolution, though the residents remain skeptical about when the project will finally take off. आदले आमचे नगराध्यक्ष तेंच्यांनी जे पे पार्किंगाक ज्यो आमच्यो जागा आशिल्ल्यो त्या आयडेंटिफाय केल्यो आनी नोटिफिकेशनाक डेप्युटी कलेक्टराक धाडले. तेन्ना आमकां ते नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना आमी ते 10 जागा ज्यो आसा तेन्ना आमी त्यो PWDक डेव्हलप करपाक दिल्यो. एक ओल्ड बस स्टँडा कडली आनी दुसरी आमची पुलीस स्टेशन सायडीची. थंय आतां ग्राउट केल्लें आसा. ते ग्राउटाचें कितें आसा पेंट उरपाना. आतां तेजें कितें आसा ते हॉटमिक्स PWDन ते जे कोणाक एजन्सीक काम पडलां तेका ते दिल्लें आसा. ऑर्डर सुद्दां इश्यू जाल्ली आसा. ते हॉटमिक्स आनी मार्किंग ते जाले नंतर आमी रोखडेंच करतले. कित्याक आमी हेज्या पयलीं आमचे आदले नगराध्यक्ष बाब आनंद आसतना हे बीन पयशे बीन आमी ठरयल्ले आसा 2 व्हिलराक आनी 4 व्हिलराक. त्या प्रमाणे मागीर आमी एकदां ते मार्किंग जालें ओल्ड बस स्टँड आनी आमचे पुलीस स्टेशन सायडीच्यान ते आमी सुरवातेक ते आमी पयलीं चालू करतले. बाकीचे जे आमचे जे आमी आयडेंटिफाय केल्या प्लेसीस फुटपाथा कडेन ते आमी मागीर करतले. कित्याक आतां सिवरेजाचें बी काम जावना. कित्याक सिवरेज जेन्ना काम कंप्लीट जातलें तेन्ना आमकां सारकें सुरळीतपणे आमकां थंय पार्किंगूय बी करपाक मेळटलें. कित्याक एकदां आमी पार्किंग चालू केलें परत मागीर सिवरेज वर्क चालू जालें कित्याक परत आमकां थंय बी बंद दवरपाक पडटलें. म्हणून आमी थंय मातशें रावल्या फुटपाथा कडेन आमी जे पार्किंग आयडेंटिफाय केल्या थंय आमी रावल्यात. बाकीचे जे आसा आमी ओल्ड बस स्टँड आमचे पुलीस स्टेशन सायडीच्यान आसा ते आमी इनिशियली आमी चालू करतले. ओके. आमी पळयतात की लोकांक भरपूर त्रास जाता फोंड्या पार्किंगा खातीर आनी हो पार्किंगेचो विशय प्रत्येक फावटी आमी तुमकां विचारतात. तो मागीर फाटले नगराध्यक्ष कितलेशेच जावन गेले मागीर तुमी आतां सध्या आसा. सो जातलो तरी हो काय तुमी परत हेका स्थगिती दितले? जातलो. कित्याक कालूच आमचे PWDचो आसा प्रत्येक फावटी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आसा कालूच उलोवप जालां. प्रत्येक फावटी न्ही जाता कितें ते आमी कलेक्टराकडल्यान जेन्ना आमकां नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना आमी तें PWDक डेव्हलप करपाक दिल्लें. तेंच्यांनी मागीर टेंडर करून मातसो तेका मातसो टायम लागलो. आतां ते ऑलरेडी तेका कामूय बीन तेका इश्यू जाल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टराक.